आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं मोनाली प्रभू तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. गोंयच्या पर्यटन खात्यान 2026-27 पर्यटन मोसमा खातीर बीच चॅक्स, खाजगी कुटीर आनी कॉटेजच्या नोंदणी आनी नूतनीकरण प्रक्रियेक नेटान सुरवात केल्या. 15 जुलय मेरेन नूतनीकरण अर्ज करपाची मेकळीक आसा. फाटल्या वर्सा खात्यान उत्तर गोंयांत 263 आनी दक्षिण गोंयांत 98 चॅक्स थारावन दिल्ले आनी सगळे चालक आतां नूतनीकरणा खातीर पात्र आसात. अर्ज फॉर्म पर्यटन खात्याच्या अधिकृत वेबसायटीचेर उपलब्ध आसा. सगळे अर्ज पाट्यार पर्यटन खात्याच्या मुखेल कचेरेंत आनी दक्षिण गोंया खातीर माथानी साल्ताना कॉम्प्लेक्सच्या दक्षिण विभाग कचेरेंत दरेक कामाच्या दिसा सांजवेळा 5 वरां मेरेन स्विकारतले. नूतनीकरणा खातीर अर्जदारांनी जागेची मालकी किंवा भाडे करार पत्र, सायट प्लॅन गरज आसा थंय गोंय दर्यादेग क्षेत्र वेवस्थापन प्राधिकरणाचो ना हरकत दाखलो, नोंदणी खातीर सोपूतपत्र आनी अग्निशामक सेवा संचालनालया कडल्यान मेळिल्लो ना हरकत दाखलो ही कागदपत्रां सादर करची पडटली अशें पर्यटन खात्यान कळीत केलां. दक्षिण गोंयांतले राष्ट्रीय महामार्ग आनी म्हत्वाचे जंक्शन्स आतां AI कॅमेराच्या देखरेखी खाला येतले. दक्षिण गोंय जिल्ल्यांतल्या 86 सुवातींनी कृत्रीम बुद्धिमत्तेचेर आदारिल्ली सिग्नल प्रणाली बेगीनूच चालीक लायतले. शारांतल्या मुखेल जंक्शनाचेर येरादारीची गर्दी उणी करपा खातीर आनी रस्त्याची सुरक्षीतताय सुदारपा खातीर AI प्रणाली आशिल्ले कॅमेरा बसयतले अशें दक्षिण गोंय पुलिसांनी सांगलें. सुरवेक AI कॅमेरा लावपाक 49 सुवाती वेंचून काडल्या अशें येरादारी पुलीस अधीक्षक राजेंद्र प्रभुदेसाय हांणी सांगलें. बोरींतल्या विवेकानंद विद्याप्रसारक मंडळाच्या वाणिज्य महाविद्यालयान 2 दिसांचो फुकट पुस्तक महोत्सव घडोवन हाडलो. उक्तावण सुवाळ्याक विवेकानंद विद्याप्रसारक मंडळ वेवस्थापक मीनानाथ उपाध्ये, पत्रकार दुर्गाप्रसाद पै, सचिव रत्नाकर देसाय, विश्वंभर देवरी, महाविद्यालयाचे प्राचार्य अच्युत पेडणेकार, ग्रंथपाल सोनिया देसाय आनी हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले. मानेस्तांनी पारंपारीक दिवली पेटोवन कार्यावळीचें उक्तावण केलें. ह्या वेळार उलयतना मीनानाथ उपाध्ये हांणी स्वामी विवेकानंद विद्याप्रसारक मंडळा कडल्यान वेगवेगळे शिक्षणीक आनी सामाजीक उपेगी कार्यावळी घडोवन हाडटात आनी विद्यार्थ्यांक तांच्या फुडाराच्या जिवितांत उपेगी पडटले अशे जायते उपक्रम महाविद्यालयान सदांच चालीक लायल्यात अशी म्हायती दिली. दिवचल मतदारसंघांतल्या मुळगांवां श्री केळबाय देवी मंदिर वाठारांत विद्युत रोशनाई कामाचो बुन्यादी फातर बसोवपाचो सुवाळो दिवचलचे आमदार दो. चंद्रकांत शेट्ये हांचे हस्तुकीं जालो. दिवचल मतदारसंघांतल्या मुळगांवां श्री केळबाय देवी मंदिरा कडेन जाल्ल्या ह्या बुन्यादी फातर बसोवपाच्या कार्यावळीक आमदार चंद्रकांत शेट्ये हांच्या सांगातान जिल्लो पंचायत वांगडी पद्माकर मळीक, थळावे सरपंच, देवस्थान समितीचे अध्यक्ष आनी हेर जाळवणदार हजर आशिल्ले. आमदार शेट्ये हांणी सांगलें, दिवचल मतदारसंघाच्या सर्वांगीण उदरगती खातीर आमदार ह्या नात्यान आपूण सदांच वावुरतलो. प्राध्यापक मंगला कपूर हांकां अंदू वर्साचो पद्मश्री पुरस्कार फावो जाला. तांच्या विशीं जाणून घेवया. I was in the hospital for 6 years. My mother kept fighting for me and my father kept on encouraging me. This has brought me thus far. It's rare to find parents like them. I always covered myself completely with a scarf when going out so that no one could see me fully. My mother told them I have brought her here to learn the sitar. They said ask her to sing something first. But I was not removing the scarf that covered my face. My mother slapped me and snapped, remove that scarf and sing. After which I sang a bhajan. The teacher was stunned. He said, none of the girls learning here can sing this melodiously. Why do you want her to learn the sitar? Train her to sing instead. कला अकादमीन 2025-26 वर्सा घडोवन हाडिल्ल्या मराठी अ आनी ब गट विद्यालयीन उच्च माध्यमीक महाविद्यालयीन एकांकिका सर्त तशेंच राज्य कला प्रदर्शनाचो इनामां वांटप सुवाळो बुधवारा 17 जूनाक सांजवेळा 4 वरांचेर कला अकादमीच्या कृष्ण कक्षांत आयोजीत केला. कला अकादमीचे अध्यक्ष चंद्रकांत कवळेकार ह्या सुवाळ्याक मुखेल सोयरेन हाजीर रावतले. गोंयांत फाटलीं 24 वरां नैऋत्य मॉन्सून दुबळो आशिल्लो. फुडले 6 दीस राज्यात चडांत चड तापमान 32 ते 34 डिग्री सेल्सियस आनी उण्यांत उणें तापमान 25 ते 27 डिग्री सेल्सियस उरपाची शक्यताय आसा. दादल्यांच्या क्रिकेटान हिमाचल प्रदेशांतल्या धर्मशालांत जाल्ल्या 3 मॅचीच्या माळेंतल्या पयल्या एका दिसाच्या खेळान भारतान अफगाणिस्तानाचेर 7 विकेटींनी जैत मेळयलें. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्यो फुडल्यो प्रादेशीक खबरो तुमकां आयकुपाक मेळटल्यो आज सांजवेळा 7 वर्सां.